आम आदमी पक्षान फोन कॉलांत मुखेलमंत्री दोतोर सावंताक रेल्वे ट्रॅकाचे कुशीक रावपाचें आवाहन दिल्लें. मुखेलमंत्र्याचेर केल्ल्या शाब्दीक हल्ल्याक गोंयकारांचो आम आदमी पक्षाक उपाट प्रतिसाद मेळ्ळा. नमस्कार, हांव आम आदमी पार्टींतल्यान सुरेल तिळवे उलयतां. उपकार करून फोन कट करूं नाकात. म्हाका तुमचे कडेन खूब म्हत्वाचें उलोवपाक जाय. प्रमोद सावंत बाब अदानीच्या कोळशाक खातीर रेल्वेचेर डबल ट्रॅकींग करतात. हांव प्रमोद बाबाक विचारपाक सोदतां की ह्या प्रकल्पाचो गोंयकारांक कसलो फायदो जातलो? कांय ना? हाचोच अर्थ की हो प्रकल्प अदानी खातीरूच करतात. कित्याक? प्रमोद बाब, अदानी कडल्यान भाजपाक फाटल्या 5 वर्सांत कितली देणगी मेळ्ळ्या? कोळशाक लागून रुळाच्या दोनूय वटांनी रावपी लोक दुयेंत पडटले. प्रमोद बाब, तुमी तुमच्या परिवाराक घेवन ट्रॅकाच्या कुशीक रावपाक शकता? हांव आव्हान दितां तुमकां. आमी तुमकां एक घर ट्रॅकाच्या कुशीक सोदून दितात. जर प्रमोद बाब थंय रावपाक सोदिनात जाल्यार सामान्य मनशाचो जीव तांच्या जिवाकून कमी मोलाचो अशें कित्याक दिसता? गोंयकारांक विचारी नासतना हे प्रकल्प कशे हाडले? प्रमोद बाब, लक्ष दिवन आयकात. Goa is for Goans, not for Adani. आतां गोंयकार गोंया खातीर निर्णय घेतले आनी आम आदमी पार्टी त्या खातीर झुजतले.